अय्यो देवा, अन्नन आनी अम्मान उठूच भितर हॉटला वच कामून लेखिले. अम्मा पळयला मिगेल पशी फुडें उठून बसल्या. म्हाका रक्तच की म्हणून कसं करच्या बा, कशी भायर वच्चें हांवें. कसने पार गेल्लवे मैनाता सद्दुक जाल्यार हांवें येता. तुका लन्नाकय आपयता. कसने पोवन गेल्ले आसल्यार पुरो जाण सेरून सोदुया. एकलोच कसलें टेन्शन करून घेता. कसने पार वच्चें न्ही गो अम्मा, टेन्शन आनी कसने ना. अशीची कंडे दुखून भायर सूर्य कशें दिसता म्हूण पळयता आशिल्ली तितल्यांची. सूर्य पळोवच्याक थंय राबकावे भायर बागलेल्या राबल्यार चंद दिसता. हंग यो देवा एक पंता, म्हाका तुगेलें तोंड पळोवका मू. आमा जी वग्गी हॉटला वचका गो, खंयची सभेस के बा कसन म्हूण म्हाका गोत ना. जन आनी येता ती म्हूण काल सुद्दी आशिल्ले आनी तांणी विंगड हॉटल सोदूंक गेल्यार कश्ट न्ही गो. ताका हांव हॉटला वता मा तशें हांव वग्गी उठयलेलो. तूं ताका मा इतलो वग्गी उठयलेली न्हिदो येत आशिल्ली मू. जितकी वग्गी एच्चर रे. हा म्हळ्यार एक काम जालें काली कसन म्हणून गोत ना पळय हांतल्या कान दिल्लेले सई जोर न्हीद रे म्हाका. हेकडची धात ना म्हणटात पळय तशी न्हीद पड रे. तशें जावन फलफलेरी एच्चर जाल्लें आनी कोणें उठेनाशी. हांव एकलें ना उठोच म्हळ्यार कसो करचो उठोन, काम पुरो आमगेर सुरेक करता म्हूण ते काड्याकड लोळटा आशिल्लें रे. मागीर तुगेल्या अन्नाक आनी एच्चर जावचें नाका म्हणून उठोन येयल हांव. पळयता सुरेखा वासरीन तस ताका हांगा बसली रे. होय मा दायत हांव येता. एक 5 मिनिट मिगेला गुल्ला न्हू कडे तूं हॉटला वच देवा. हॉटला वतरी तुका काम भारी चड आसता. एकलेच्यान करचें जाता की ना की जाल्यार तुका कोणें दावका म्हूण ना न्हय, तूं एकलो करता म्हूण धैर्य आसा पळय. तूं वचत एक 5 मिनिट मिगेला गुल्ले कसले उलोवचें म्हूण गोतच न्हय. मागीर तूं हॉटला वतरी ते सभे समारंभाक वचचें आसता तुका पाप. खंयची तुका चीफ गेस्ट जावन आपयला की. कसले कमा अशी उलयता. म्हाका गोत सिल्वरी खंयचे सभे समारंभ ना इलेक्शन जावन गेल्ला आनी जात्र गीत्र न्हय येता. हे पावसाडीन तूं कोण रे सभे समारंभ करतली. चंद पट्टी सांगच्याक कसं ट्रेनिंग घेतस की. हा तूं म्हाका सोणा म्हूण जाल्लें बसता. तूं कसन सांगता म्हूण गोत तस. म्हाका काल सुरेखान बुद्धिवाद सांगतरी मात्ते गेल गो अम्मा. मिगेल चूकी जाल्ली गो. हांव अन्नाक तितलें न्ही जोर कोन्न उलोवचें नज्ज आशिल्लें. खंयची एक बेजार कोप आशिल्लें अन्नल वयरी चिकेची चड उलयलें गो हांवें. अन्ना लागीं सॉरी निमगुका जाल्यार कसं की एक नमने कसं सांगचें गो, एक नमोन दिसता मा ताका हांव तुमगेले दुकून चुकोवन घेवन वग्गी हॉटला वच्चा म्हणून भायर सरलेलो. काली अन्नाक मागशी मुखारी पळयनाशी तितलो पुरो उलयलो. तेन्ना तुका कसं न्ही मात्ते वचनी आतां मात्ते गेल्ला. सुरेखान बुद्धिवाद सांगील मागीर होई म्हूण दिसला आपणे चुकी म्हूण कळ्ळा. कळ्ळी मागीर अन्ना लागीं एक माफी निमगुच्याक मात्र तुका थरा पावना न्हय. आं तुका तुगेली चुकी कळ्ळा म्हूण वे खंडीत कळ्ळी. हांव कसन चुकी केली म्हूण म्हाका कळ्ळी गो अम्मा. हांव तशें पुरो उलोवचें नज्ज आशिल्लें. अन्ना लागीं माफी निमगिता पांयर पोवन हांव निमगिता. जाल्यार आजीची म्हाका अन्नाक तोंड पळोवच्याक धैर्य पावना गो. अन्नाक मस्त बेजार जाला काली अन्नाक तोंड पळयतना कळ्ळें. तशें आसतना हांवें आज वापस तेंचे विशय प्रस्ताप केल्यार अन्नाक आनी इतलें बेजार जाता. एक 2 दीस गेल्यार अन्नाल मनय हगूर जाता. मिगेल मनय चिके हगूर जाता गो अम्मा. तेन्ना हांव खंडीत निमगिता मिगेल अन्ना लागीं हांव माफी निमगुच्यान तूं म्हाका कशें न्ही गो. हां मिगेल ल्हान न्ही गो. हांव अन्ना लागीं अशी सॉरी निमगील म्हळ्यार अन्नाक मिगेल वयर आशिल्ली प्रिती आनी इतली चड जाता गो अम्मा. हा इतलें सांगलें ना पुता, मनाक मस्त समाधान मेळ्ळें. हांव तशें उलोवचें नजशिल्लें, तें हांव आतांय सांगता ओप्पूंक घेता. जाल्यार अन्नान तशें केलेलें समनय अम्मा, गुर्तू अर्थ नातिल्ल्यांक दुड्डू दिवचें म्हळ्यार. पळय आतां काल समना अम्मा, तूं टिवीन तूं मागीर पेपरान तूं हजार नमन्याचे न्यूज वाजिता पळयता. आमी इतले पुरती गोत्तस न्हू आनी कितें चुकी करची म्हळ्यार. तिणें कशें की एक सांगली म्हूण सांगू न्हू, अन्नान तिका दुड्डू दिवचें म्हळ्यार. कसने पुणी खाण घेवन येयले तेन्ना तांतू कसंदव वखद घालून खाया खा जा खा जा म्हूण दिल्ले री, अन्नान ते खावन मात्तिकून पडले री. तीन कसने केले री, अशें आमगेले दुड्डूय वता, तशें अन्नाकय ತೊಂದರೆ जाता अम्मा. हें मिगेलें एक कसने कन्सर्न गो अम्मा. तूं सांगचें समाज आसा पूर्ती कांय तुगेली चूक न्ही. अन्नान कसने कितें गोतना अशी तिका दुड दिलेले कृती चूक फई. हांव पूर्ती आई तुका ल्हान सम्म म्हूण सांगना, जाल्यार तांगेली मनस्थिती तूं चिके अर्थ कोन गे. फुडें तुगेले अक्का ती खोडीक जाल सुरवेरी आम्मी कसने कोरून एक चार का संपादन करका म्हणून ती कितली वद्दाडील रे. अशींच न्ही रे, बॅगांत तीन केलेले चक्कुली हापोळू ओडी प्रगान घेवन हॉटलाक घराक म्हणून कितले कडेन भोवल रे. तेन्ना तिका सहाय करचे परिस्थिती आम्मी नाशिल्ली ती, ते चेडू कितले कश्ट भोगले रे. ते पूर्ती आमकां विसरचें दत्तवे सांग, तूं विसर येत पुता, जाल्यार आमकां विसरचें जायना. तुका तुगेले अक्कल वयरी मोग ना प्रमूण न्ही, जाल्यार आमकां एक चड कसं ते करुड बळ्ळी संबंद न्हय, एक चड हें जाता उडगास येता. ते चलयेन ते बॅग घेवन आज्जा मेळटत ना तुगेले अन्नाक, आमगेले वनमाला ना ना म्हणलें म्हण की दल्ले खंय रे, जिवा एक नमून दल्ले खंय, तशी जावन तिगेल्या घेतले खंय. ते चलयेक चोरचे उद्देश आशिल्ले जाल्यार चक्कुली घेवन येतशील रे ती. अशींची मिगेल्या आज्जा कश्ट जाल्ला तशी अशी म्हूण सांगून तुगेल्या अन्नाक दूड घेवन वताशिल्ली हय वे. अकस्मात तूं आसल्यार तुवेंय दूड दिवन पेटयतशिला हय की न्हय सांग. जाल्यार ते चलयेन चक्कुली दिवन दुड्ड घेवन गेला म्हणटना ती चांगी म्हणून वे. तेंवूय होय अम्मा, जाल्यार आतां कालान तूं कोणाक कोणें नमगूच परिस्थिती ना मू, कितले की कडेन तूं गुर्तू परचे आशिल्ले जनान मोस केला. तशें आसतना गुर्तर्थ नातिल्यांक नमगूच कशी गो अम्मा. राब माराया धनंजय भावजीले फोन नंबर दव मेळटकी पळोवया, सुनमय लागदावो निमगून पळयता. तिका कशें की लाक आसा म्हळ्यार वरी उडगास म्हाका, पळोवया कशी पुणी कोरून ताका नंबर सोदुया. नातल्यार एक घडी हरिहर प्रका वचून आयला सय, थंय कोणा निमगिना सांगतात नव्हे, तेन्ना कसन कितें म्हूण कळटा मू. तितल्यानी तनकी करच्या अगत्य ना गो, आतां दल्लेल धांवन गेले नव्हे आनी ती चल्ली येयली तेन्ना ती कसने दिना जाल्यार सय. तशी सोण सोडची सम न्हय मैनाता. आतां कितलेंय म्हळ्यार तुगेल मनांत एक नमने बेजार आसा, तुगेल अन्नाले मनांतूय बेजार आसा. तुमी चंदूकोन उरलेले सयत मना भितर आशिल्ले बेजारू वचना न्हय रे. ते पूर्ती परिहार दवका म्हळ्यार ते कोण कितें म्हणून सोदिल्यार आमकां पूर्ती विचार कळटा. मागीर मन हगूर जाता हय नव्हे, मनांत कितलें कल्मश वचनच रे. हा तूं सांगचें करेक्ट अम्मा. काल सुरेखा न्हय तेंच म्हणलें, आनंद मामाल घरांत तूं सीसीटीव्ही आसा ताजे फुटेज पळयल्यार कसने पुणी विशय कळात म्हणली, तांवें कोण सोडता आजी. हा दायत मारया आनी मनांत कसने बेजार दवन घेवनाका कळवें. ते एक सभे समारंभ बस नव्हे, thank you आसा लायक भाशण करी. हांव सांगील पट्टी म्हाका उलटा गुंडेतसवे तूं. मना समाधान दल नव्हे बारसरी. ಹೊಳ್ಳೆ ಮಾ ಹೊಟ್ಲ ವಚ್ಚ ವೇळ ದತ್ಕೋ वग्गी चा हाडी. ओहो हांव ಹೊಟ್ಲ वतशना नव्हे विसरून गेल्ले. हांव वापस वचून न्हिदत गो ಹೊಳ್ಳೆ मा. आना तूं ಹೊಟ್ಲ या नव्हे, तूं याना जाल्यार म्हाका भारी कश्ट जातना, कसले म्हणूं गोतना, एकदम बूज दुखी म्हाका. ಹೊಟ್ಲ ಬಾಗಿल काणी जाल्यार उपाय ना नव्हे. ताका भायर सरला सुरेखान पाप राती पुरा मिगेल भुजाक त्याल पुसून रगडनु आज सकाळी हुनू तुका शाकय दिल्ली कडेरी नवच्या वतना वपास आनी त्याल लावन हुनूतकान तूं मारली ना म्हाका. जाल्यार आनी की म्हाका भूज दुखतास. अयो हय पुता, बुजा दुखी वे तुका. तूं घरान तुजी रेस्ट घे, हांव वता हॉटलाक. अना तुका मिगेल वयर कोप आसना वे? कोप आसल्यार तो पुमती घालया. तूं रेस्ट घे, वच न्हिद, हांव हॉटला वता. सॉरी अना, काली म्हाका कसन जालें म्हणून गोतना, एकदम तुगेले वयरी कोप्परी जोर कोन उलयलें. सॉरी अना, मिगेल चूकी आतां म्हाका कळ्ळां, म्हाका माफी कर अना. अना मिगेल सर्व चूकी जालें, माफी कर अना. ये ये उठ रे पुता, तान मरे भुजा दुखी म्हणटा, भागवत पळय तूं. चार पेट्ट दिवन न्हिदको रावका की ना उनुतो वचून न्हिदता. आकाश म्हणजे अन्नाल मन म्हणून. अना सॉरी, अनेक विशयाक सॉरी निमगिता. म्हाका खंयचें दुखी ना आशिल्लें, तूं म्हाका क्षमसीत की ना की म्हणून एक सान पट्टी सांगलें, ताकाय सॉरी निमगिता सर. ये छोरा नाटक करतवे नाटक, राब तुका समोचार थप्पून बद बूज दुखी हाडयत पळय. हांगा नाका, हॉटला वचा, हॉटला वचून कोडर कोडर तुका विचारसून घेता. नुत्तो मिगेलो टियो आता. इते चा दवका म्हणलेली मो, चा पिवन वचती. आजी म्हाका कितले पंत दवका की तितले पंत म्हयन्यातन चा कोन्न दिवका. तुगेल चा नाका म्हाका. यो रे यो रे मिगेलो टियो. आमगेल महिनात सान दुखून अशींची तगल निमिती कोणाक कोप आयला म्हूण कळ्ळें रे, कसनी पुणी फट्टी सांगचे. आमी हाका कसन दवदल्ला की म्हूण लेक्कून गाबरी जातात नव्हे, ते गाबरीन तूं तगल वयर आशिल्लो कोप विसरून ताका मोग करतात नव्हे. ताजे नंतर हगूर सारी निमगुचे. आत्ताय तशी केला पळय. तुमी परा अशी करतात की सुरेखाकय ताणें अशी करचे. एक तरी अशी करचे सम्मणया असल टायमारीची आमगेल वयरी दुसऱ्यांक कितले प्रीती आस म्हूण कळटा, तांकांय आमी कितली प्रीती करता ती म्हूण कळटा नव्हे. आतां तुमी आमकां मस्त आमगेल व्हिडिओ कशे आशिल्ले म्हणून दयकून कमेंट्सान तिलसी येती. तशींची लायक शेअर सबस्क्राईब करच्याक विसर नाका. ती आमी आनी तुमकां अनेक व्हिडियोंत मेळटली. धन्यवाद.